वीज खात्यात FPPCAच्या नावान चलपी घोळ चालूच. मंत्री एक सांगता जाल्यार वीज अभियंतो एक. लोकांक कितें सत्य मानप हें कळपाक कुस्तार जालां. फाटले 3 म्हयने जाले राज्यांत लायटीच्या बिलांत FPPCAच्या नांवान कसली गुड्डुलसांवां चल्ल्यांत तातूंत सामान्य मनशाक समजप तांच्या चिंतने भायर जाला. हाचेर वीज मंत्री पांडुरंग मडकयकाराक विचारल्यार ते सांगता, भायल्या राज्यांतल्यान गोंयांत सद्याक विजेची पुरवण जाता. ताची फेड म्हण 3 म्हयने FPPCAच्या नांवान वाडीव बिलां येता. मात फुडल्या कांय दिसांनी ही बिलां पयलींच्या भशेन सुरळीत जातलीं. Before implementing this or before charging, we have already informed the consumer. In fact, public has to congratulate the government. In advance, on behalf of the public, before charging the money from the public, government has shown their courage to pay directly from their own funds. And जाल्यार काँग्रेस म्हणटा सरकारान काडिल्ल्या रिणाचें वजें जनतेच्या माथ्यार कित्याक. 92 कोटी तुमकां जर पे करपा जाय जाल्यार सरकारान ते आपणे पे करचे, लोकांचेर आनी कंज्युमरां कडल्यान ते रिकवर करून पे करचे न्हय. आनी हायक जे कितें करतात तुमी इलेक्ट्रिसिटी, ते तुमी बारीक लोकांक, गोंयचे बारीक ट्रेडर्स, गोंयचे बारीक गोंयकारांक, सामान्य लोक जे आपूण जोडून आपली घरां चलयतात तांकां काबार करपाचें कारस्थान. एके वटेन वीज मंत्री सांगता 2 म्हयन्यांनी सगळें पयलीं सारकें जाग्यार पडटलें. मात शुक्रारा काँग्रेसीक वीज अभियंत्यान सांगलां त्या प्रमाण हें सदांचेंच आसतलें. आतां हातूंत वीज मंत्री काय वीज अभियंतो कोण कितलें खरें उलयता तें कळपांत उपाय ना. इतलें आसलें तरी ह्या 2 भशेच्या वक्तव्यांत सामान्य मनशाचो घोळ जाला. 2 crores जे सरकारान ऑलरेडी पे केल्ले आसात ते लोकां कडल्यान, जनते कडल्यान रिकवर करपाचे जे सरकाराचे प्रयत्न आसात. आमी हेचेर चीफ इलेक्टेड इंजिनियरा कडेन डिमांड केलो घेराव घालून की तुमी ताबडतोब ते जे पयशे भरलेले आसात ते विथड्रॉ करचे. मंत्री सांगता की फक्त एकदांच पे करपा पडटलें आतांच, आनी तेजे नंतर आनी पे करपाचें ना. ताका विचारलें कोण खरें उलयता आनी कोण खोटें उलयता, तूं खरें उलयता काय मिनिस्टर खरें उलयता. तो म्हणपाक ना, हांव पूण हे नोटा प्रमाणे हें करता. आनी ताणें तेंय सांगलें की आपूण मिनिस्टराक सांगतलो की ताणें कितें लोकांक सांगलां तें चूक आसा, की हें क्वॉर्टरली फक्त एक टायमाचो हो बर्डन न्ही म्हणून. दुपटीन तिपटीन आयिल्लीं बिलां कशीं फेडची हाचो लोकांक हुस्को. भशेन पयलीं बिल येनासलेली, हे पाटी एकदम सुबेज जाला. म्हाका बिल येतालें 2300 रुपया कितले. हे पाटी FPPCA चार्जीस म्हणून घातले, FPPCA चार्जीस, आनी टोटल बिल जालां मुगेलें 8958. म्हाका हें कितें चलता तें मातशें उपकार करून जाता जाल्यार आमची बिलां मातशें आमचे पयशे सुबेज तुमचे कडेन पावले जाल्यार आमचें हें उणें करचें. आमचे कडेन जायना हे भाशेन बिलां भरपाक. हो घुसपागोंदळ चालू आसतना सरकार वीज खात्या खातीर ॲप लॉन्च करपाच्यो खबरी करतात. एक साधारण 1-2 महिने लागतले. आय विल टेक यू टू आवर कदंबा स्टेशन वेअर वी हॅव द टोटल फुल्ली कम्प्युटरायज सिस्टम. त्या सिस्टम अजून ऑपरेट जावना फुल्ली हें करून. ते जाल्या नंतर ऑनलायन सगळ्यांक घातलें हें करून. सद्याक वीज खात्यांत वचून लोक आपल्यो समस्या तांच्या मुखार मांडपाक शकता. मात अशेंच बिलांचें प्रकरण चालू उरत तर जनतेन कितें करचें. ॲप लॉन्च करता तें कितपर्यंत यशस्वी जातलें हो व्हड प्रश्न. RDX गोवा ब्युरो रिपोर्ट.